देव बरो दिसतो तुमकां सोमेस्तांक. हेरोदाक पुनर्जीवनपणा स्पश्ट कळीत आसलें. कित्याक ताच्या उतरांनीच आमकां तें दिसता. कित्याक जेजू क्रिस्त असर्यां करचें तें आयकतच स्नानीक जो जिवंत जाला कोण ना आनी त्यो पदव्यो ताच्या असर्यां करच्यो त्यो पदव्यो थंयसर जिवो जाल्यात म्हणून तो थंयसर सांगता. कित्याक थंयसर ताचे भितर भें आसलें. ताचे भितर थंयसर पाताक गर्भेस्त जाल्लें आनी मरण ताचे थंय अनभोग तो करनासलो. ताच्या त्या कुडीच्या ओडण्या वरवीं तो बुलून पाताक ताचे थंय गर्भे सामावता आनी तो मरण घेवन येता आनी मरण ताचे भितर आसले वरवीं जो आमचे शीस तो कापयता. आनी जो हांव थंयसर मरण त्या कुडींत ताणें अनभोग केलें जावंक पुरो पूण हेरोदान ताच्या काळजांत मरण अनभोग करनासलो. वै भाव भयणीनो, आज आमचे भितरय मरणाचें भें आसा. आज आमी कुडीच्या सैमाक भुल्ल्यांव. कित्याक आमच्यो ओडण्योच आमकां पातकाक कारण जातात आनी ते पाताक वाडून येवन आमचें तें मरण हाडून आयलां. आदां वरवीं हें मरण आमच्या सैमांत आसा. मनशा सैमांत हर एक मनीस पातकी जाल्यार मरण आमचे भितर आसा. पूण जेजू क्रिस्ताचें कश्ट, मरण आनी पुनर्जीवनपणा विशयांत आमकां कळीत आसल्यार आमकां सुटका मेळना. कित्याक हेरोदाकी जिवनपणा विशयांत कळीत आसलें. पूण ताका पाताक सांडूंक जावना. पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताचें मरण, पुनर्जीवनपण आनी स्वर्गारोहण म्हज्या बदलाक म्हणून केदाळ आमी भावार्थ दवरता. आनी पातकाक फाट करता आनी जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ केलां. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी असर्यां करूंक न्ही, म्हाका सास्तीक जिवीत दिवंक आयिल्लो म्हणून आमी केदाळा पात येता तवळ आमचे भितर मांस जाल्लें, गर्भे सांभावल्लें तें पाताक आनी मरण जेजू क्रिस्त नास करूंक आयला म्हणून आमी पात येता तवळ मात्र आमकां सुटका मेळटा आनी नवो जीव आमकां मेळटा. वय तो आत्मो नवो जाता. आनी जेजू कोणायकी फसयना. बगर जेजू क्रिस्तान तें मरण ताच्या कुडींत अनभोग करून मरणा थंय जैत व्हेलें. ताणें पुनर्जिवंत जावन मरणा थंय ताणें जैत व्हेलें. वय एक राय आनी एका रायाक चलवून शीस कापोन आयल्यार आमी जैतवंत म्हणटा पूण आमचो राय जेजू क्रिस्त मरण अनभोग करून ताणें मरणा वयर जैत व्हेलें. हें एक पिशेपणूच संवसाराक पूण आमकां तें एक सोडवणेचें सत जावन आसा आनी आमची सकत जावन आसा आनी आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिवचें जावन आसा आनी आमी जेजू विशांत शिकून आमकां तें मेळना बगर आमी एका ल्हाना भुरग्या वरवीं बरी भावार्थ दवरले वरवीं मात्र आमकां देवा थावन जल्मूंक जाता आनी तें पुनर्जीवनपण आमकांय अनभव करूंक साध्य जाता. आमेन.